भूमंगळाचोर पदवेदारा देवा तुवें बसयल्लो तो समजण्याचो जाणवायेचो गिन्यानाचो बुद्धीचो पदवेचो सत्याचो शाणेपणाचो देवा तुज्या मोगाचो आनी भिरांतीचो सताचो नितीचो आनी प्रामाणीकपणाचो जो बुद्धवंत पवित्र अप्रतिम तीक्ष्ण सूक्ष्म जिनस्वार दयाळ नितळ निर्मळ अखंड चतुर सर्वेक्षक सर पदवेदारा तुजी ती पदवेदार सकत कार्यकारी सकत न्याय रक्षण शिक्षण संरक्षण संपूर्ण तुजी तें असल्या जिवितान भरचो तो आत्मो तुवें आमकां दिवन दादोशी केलाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय सगळो दीस तुका वळखल्या भुरग्यां सांगाता तुज्या पुनर्जीवनपणाचो संतोष भोगूंक तुवें आमकां फावो केलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं येदलोच उलयलाय सुरेश परा बापा वय ह्या संवसारांत कूड आसतली पूण आत्मो सर्गींचो जावन आसा आत्मो तुजेशी फाटीं येतलो तूं तो घेतलोय देखून सोम्या कितें तूं ह्या संवसारांत सोण गेलाय ताज्या फाटल्यान वचून आमी वेळ विबाडी नासतना जें कितें तूं आमकां दिवन गेलाय तें घट्ट धरन ताजेर पातळी दवरून जंयसर तूं आसाय थंयसर आमी पावोंक तूं आमचे लागीं आज उलयलाय ह्या पासत तुका अर्गांनी होगलाप दितना परत तुका आयकोवच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकोवंक आयलां त्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना परत न्ही पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळोवन तत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तशेंच आमची उरलेली थोडी जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक समर्पीत जाल्ली जावंक ह्या मागणी आमी करता तेस तुज्या एकल्याच पोता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 आमी ते कंतार म्हणटा न्ही सोम्या बुकेन आमी आयल्या तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दी सोम्या आमकां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयल्यार आयकल्यार शालोम शांती आनी सलाम म्हणून आसा वय मू ते म्हणाचेच म्हणचेच पूण आतां जिवंत जेजू तो शांतीचो राय शांतीचो धनी आमचे सोवें जियेता वय मू आमचे सांगातात जियेता देखून आमी प्रेज द लॉर्ड आनी हालेलुया म्हणटा आतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाळ भावा भयण्यानो आमी ह्या संवसारांत आसां जाल्यार ह्या संवसाराचे आमी न्हय आमी हांगाचे परमनंट नागरीक न्हय आमी हांगा तात्कालीक वय मू आमी परमनंट नागरीक खंयचे सर्गींचे नागरीक वयर तावन येतल्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताची वाट पळोवन रावलेले म्हणून आमकां देवाचें उतर आमी आयकलां जायत त्या फावटी देखून आनी उपरांत तांणी तांच्या शिकवणेंत ते सांगलें कूड संवसाराची पूण आत्मो सर्गींचो तो सर्गींत तावन आयला आनी सर्गींच तो फाटीं वचोंक आसा म्हणून आमी आतां संवसार सर्ग ह्या यमकोंड सर्ग पुरा म्हणटा वय मू हें आमच्या कुडींतच आसा की ना कूड म्हणल्यार संवसार सर्ग म्हणल्यार आत्मो ह्या कूड म्हणल्यार यमकोंड आत्मो म्हणल्यार हें आमच्या कुडींतच आसा चड पयस ना आमी सत जाणा जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो ही कूड आमकां संवसारांतच दवरतली पूण आत्मो दवरूंक जातलो की कोणाय की तो खंय वेतलो जंय तावन आयला थंय तो फाटीं वेतलो देखून मोगाच्या भाव भयण्यानो आज आमकां खंय जेजू गेला खंयसर पावला खंय आसा म्हणून परत परत आमकां पाद्र्या बांदे उतार काण दाखयलें वय मू सरगार आसा बापाचे उजव्याक आसा चोडोवन गेला कसो चोडोवन गेला सगळें आमी आयकलें गे आयकोंक ना आतां आमकां तें वचोंक आसा की ना हांगा आमी तयारी करता आसा वय मू प्रेज द लॉर्ड देखून आमी तेंचो उतार आज आमी आयकया ह्या संवसारांत आसा वय तात्कालीक रावता वरेक आमकां जाय जे आमी आयच्या वाचपांत आयकलां न्ही गी ह्या संवसारी वस्तूंक चड तुमी गमान दिवचें न्हय म्हटलां गमान दिवंक आसा आसता वरेक काम आसा कुटाम आसा शिकाप आसा बिजनेस आसा सगळें आसा की ना आसता वरेक आमकां सांबाळूंक आसा पूण चड गमान आमी खंयच्या विशयान दिवंक आसा क्रिस्ता विशयांत उतरा विशयांत भावार्था विशयांत आनी देवाच्या राजा विशयांत आमी चड गमान दिवंक आसा हांगा आमकां कितें जालां की म्हळ्यार आतां चड गमान आमच्या संवसारीक जिणे विशयान जाता एक एक फावटी देखून आज तुका आनी म्हाका परत्यान देव उलो दिता चड गमान खंय दिवंक देवाच्या उतराक आमी चड गमान दिजे म्हणटा आनी ह्या खातीर आमी संवसारांत इल्ले सोंसणीक जायचे पडटा की पडना इल्ले आमी सोंसणीक जायची मोगाळ भावा भयण्यानो कित्याक म्हळ्यार ह्या भावार्थांत ह्या सतांत हो संवसार सोडन वयल्या जिवना खातीर आमी जियेतना इल्ले विरोधी दुस्मनाक आसात दिनात खंडीत आसात देखून एक स्वामीजी आसलो कोण आसलो एक स्वामीजी आनी तो प्रवचनां दितलो 10,000 लोक उण्यान उण्या ताका आयकूंक येतलो
तो शांतीस सोंसणीकाय सादे बळो मनीस पूण ताजी बायल तितलीच रागिश्ट, बायल रागिश्ट. आतां कितें जाता की म्हणल्यार ताजे प्रवचनां खंयच्या विशयांत जाणात की प्रवचनां तो दिते आसा सर्पाक आला आनी अमृताक आला म्हणून. सर्पाक आला म्हणल्यार क्रोध, क्रोधांत कोण आसा तो सर्पा कालांत आसा, शांतींत कोण आसा तो अमृता कालांत आसा म्हणून. आनी म्हणल्यार आनी तो मुखार सांगता क्रोध में नहीं जीने का, क्रोध नहीं करने का, क्रोध जवानी को अंध और बुढ़ापे को बंद कर देता है. क्रोध में नहीं जीने का म्हणटा. क्रोधा विशयांतच उलोवन आसा. उलयते ना 10,000 लोक आयकोन आसा. बायलेचो आवाज येता फाटल्यान, ते फाटल्यानच घर. बायल म्हणटा ए स्वामी खाना तयार आहे आजा ना म्हणटा. अरे लोक एक पडे अजाप पावलो. वो इतलो शांतीचो स्वामी इतल्या बऱ्यान आमकां शांती विशयान शिकयता. आनी ते स्वामी अळे तुजी बायल अशी ना ना ते भारी बरें मनीस, कांय प्रॉब्लेम ना. ते तशें एक बडे उलयता मात्र पण भारी बरें म्हणलें. वो वचना, वो प्रवचनार आसा. 5 मिनटां वचोना. परत्यान आनीक आवाज आयलो ए स्वामी जल्दी आना नहीं तो खाना कुत्त्याक उडाल देगा म्हणा लागली. उडले ये ना जाल्यार जेवण कितें करता पेट्याक घालता म्हणा लागली. लोक परत्यान हात जाप अरे यो इतलो बरो स्वामी आनी बायल इतली भिरांकूळ रागिश्ट म्हणटाना स्वामी कते ना बारी बरी ती उलयता मात्र ती भारी मोगाळी तशी न्हय अशी न्हय म्हणटा. सांगते आसतना 5 मिनटां वचोना. परत्यान एक बालदी थंड उदक घेवन आयली. एक बालदी थंड उदक हाडून त्या स्वामीच्या माथ्यार लोकां मुखार वतले. लोक एकदम खाऊच जेन असले अशें करतला रे. स्वामी म्हणटा ना कांय प्रॉब्लेम ना, ती भोव सादी बहु बोरी नहीं स्वामी जी इतना गरजती है वो म्हणता ना. स्वामी म्हणटा नहीं वो गरजती है लेकिन कभी कभी बरसती भी है, वो ऐसा नहीं म्हणटा ना. आमी कित्याक सांगता की म्हळ्यार त्या स्वामी तितले सोंसणे गायन आमी आसता मात्र आमी हांगा उठून वचोंक जाता. नाजाल्यार आमी तो 10,000 लोकांक ते प्रवचनां दिता मात्र न्ही कितलें तो सोंसून घेवन आसा, कितलें सोंसणी काय सोंसी जे पडटा म्हणजे तो एकदम प्रॅक्टिकल दाखयता ना लोकांक. प्रॅक्टिकल ताजें प्रिचींग दाखयते आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां थोडी घडीत आसात पळय आमच्या जिणेक लक्त जातात मोगाळ भावा भयणानो. ह्या संवसारांत आमकां इल्लें दुस्मान काय इल्लें कितें बरें आसूंक पुरो. पूण जेजूतान आमी बरें शिकयत. जेजून ताच्या विशयांत उलोवचें काम लोकांक सोडिल्लें आनी तो बापा विशयांत उलयतलो. ताज्या विशयांत उलोवचें काम संवसाराच्या लोकांक सोडिल्लें. त्या दाडाय उलयतलो, आतांय उलयते ना गी मागीर उलयतलो. तें काम ताणें लोकांक सोडलां. तो कोणा विशयांत उलयतलो? तो बापा विशयांत उलयतलो. देखून मोगाळ भावा भयणानो हांव आनी तुवें आमच्या जेजू विशयांत जेजू सभेन उलयतना संवसाराचो लोक आमचे विशयांत कितलेय उलोवन दी कांय फरक ना, फरक पडना. तुका ह्या जिवितांतलें कोणेय हालोवंक जायना. आज जेजू बरी रावा. उलोवचें काम लोकांक सोडा. तुमी जेजू विशयांत उलया, बापा विशयांत उलया. तो बाप आनी तो जेजू तुका कशें घट्ट निट्ट फिट्ट दवरतले पळया. उलयतल्यांक काल म्हणटात न्ही की थारें आसचें ना, शिरें आसचें ना, शिरें चुकतेलें. देखून आमी कितें रावाजे सोंसणें गायन सांबाळून रावाजे मोगाळ भावा भयणानो. देखून भावान रिक्षान दिल्लें देवाचें तुमी आयकलें वय सकाळीं आयकलें काळीज भरोवन आयलें घेवं ना. आयलें घेवं ना बाकी आसा गी बरोवंक. कितले बरें न्ही गी शेबाची राणी खंय धांवन आयली अर्दो संवसार भोवून कोणाची जाणवां आयकोंक आयली सलमावराची जाणवां आयकोंक आयली. पूण सलमावराक जाणवांक दिल्लो थंयच आसलो गी ना. तिच्या प्रस्वर्ते भागी आमी म्हणचींचे आमी न्ही गी. तिका सोदून येवचें पडलें, आमकां सोदून येवंक आसा गी. उपरांत ताणें सांगलें ते एक राय जेजूक आयकूंक सोदून आयले वय मू. आनी जायतो लोक त्या काळार सोदून आयलो. आतांय येवन आसा आनी तुमी सोदून आयल्यात वय मू. आयल्यान येवं ना. पूण भावान सांगलें आमी सोदून येवं न्ही. आमकां जेजू मेळना जाल्यार ताका आपणयना जाल्यार आमी ताका घेवन फाटीं वचना जाल्यार कांयच फायदो ना मोगाळ भावा भयणानो. बऱ्यांतलें बरें उतर दावीद रायाक आहलो तो अत्रेक तुका आनी म्हाका आसतना जाकेवाक आसली ती आशा सोम्यांक पळोवची आसतना त्या मरी मगदलेनाक सोम्याची सेवा करची ती उर्बा आमकां आसतना मात्र तें बसयल्लें जिवीत आमकां आसा म्हणून लागीं लागीं कळून आयलें येवं ना तुमकां. केळोन येता मोगाळ भावा भयणानो. ह्या प्रमाणे तूं आनी हांव जी येतना आमकां सगळें कळोन येता. देखून बरें आमी आयकलें क्रिस्त सवें पुनर्जल्म जाल्यार मात्र आमी त्या सर्गीच्या राजा खातीर जिवंक जाता. आमी क्रिस्तांत नवें जाता म्हणून आमी देवाचें उतर आयकलें. देखून मोगाळ भावा भयणानो हेंच देवाचें उतर तुका आनी म्हाका कितें करता बरें करता, भलायकी दिता, जिवीत दिता. सगळें देवाचें राज आमकां उक्तें करता की करिना? सगळें करता. आमचो जेजू कितले बरो ताच्या परस चड बरो कोणी आसा गी? कोणी बरो ना. ताच्या तितलें चड भोगशीतलो कोणी आसा गी?
ताच्या तितलो चड मोग करतलो कोणी आसा की हांवें ते एक हिंदुवांचें आयकल्लें एक फावटी तुमी जाणात न्ही की ते अन्य जातीचो देव कृष्णा म्हणटात त्या कृष्णा लेगीत एक आवयचो मस्त पोक्करी भुरगो आसलो खंय शिशुपाला म्हणून त्या शिशुपालाक त्या कृष्णाच्या गुरुधामांत तिसवण वयता पूण त्या कृष्णाच्या गुरुधामांत नियम आसता 99 पातकां करियेत 100 पातां करूंक 100 पातां केल्यार तुजी गोमटी कातरितात 99 पातकां करी आवयक पयलोच तो सांगता अळे 99 पातकां करता आमी सोडटा 100 हांवें पातां केल्यार आमी गोमटी कातरिता म्हणटाना आवय चिंता तो पोकरी वय 1 पातां करीत 2 करीत न्ही गे 10 करीत 20 करीत 99 तूं करीत गी म्हूण चिंता आनी सोडून वेता 3 म्हयन्या उपरांत परत्यान ती त्या गुरुधामाक येवन पाटी पळयता विचारता पुताक पूत खंय आसा पूत 1 हप्त्या भितरच गेला 1 हप्त्या भितर ताणें 99 पातकां करना जाल्यार ताजी गोमटी कातारना जाल्या आमचो जेजू तसो गी आमचो जेजू कसो 7 फावटी बक्षी म्हण पेद्रूक म्हण सांगलें वय मू पूण आपणा विशयान तो सांगतना कितें म्हणा लागलो 7च्या 77 फावटी ताज्या विशयान सांगतना तो तसो म्हणटा म्हळ्यार ताका कितें हें ना एंडींग ना तुवें बक्षी ते तसो आमचो समी तितलो मोग करचो आमचो समी मोगाळ बाबा भयण्यानो त्या सम्याक आयकोवचें भाग ताका परगट करचें भाग ताका महिमा दिवचें भाग तुका आनी म्हाका मेळ्ळा वय मू मेळ्ळा की मेळो ना आमी भागी वय गी न्ही देखून तेंच देवाचें उतर आमी परत आयकवया त्या पळया ह्या सर्गी पुनर्जल्म आपणावन सर्गींच्या राजाक तयार जाल्ल्या भक्तांची देणी धाकल्या बायबलांत आसात आमी तांचें इल्लें ध्यान करया पयलीं आमी आयकवया किर्तनाचो बूक अवसर 119 वळ 80 आनी 9 साम 119 वर्स 89 आमी पयलीं आयकवया सर्वेस्परा तुझें उतर सासनाक तकता सर्गा भाशेन तें थीर आसा हांगा इल्लें अनुवाद सारकें ना हांगा सर्गा भाशेन तें थीर आसा म्हणून बरयलां वय मू तें अनुवाद सारकें न्ही सर्गार तें थीर आसा म्हणून बरयलां तुमी हिंदी बायबल या इंग्लीश बायबल वाचा तुमकां समजाता ये यहोवा तेरा वचन स्वर्ग में सदा तक थीर है म्हणून बरयलां पळय ये यहोवा तेरा वचन आकाश में सदा तक स्थिर रहता है म्हणून बरयलां आमच्या कोंकणी बायबलांत दिल्लो अनुवाद सारको ना सर्गा भाशेन म्हूण आसा भाशेन न्ही सर्गार तें कितें आसा थीर आसा म्हणल्यार तुमी जाणात सर्गार आसलेली सगळीं आतां देवाचे उतार पाळटेलीं आसात गिनात देवदूत सेरापीम ह्या बाप पूत सगळे तें देवाचे उतार पाळटेले आसात वय मू तें थीर आसा ह्या पृथ्वेर थीर आसा गी हांगा सगळीं पाळटेलीं आसात गी कित्याक म्हळ्यार तें पाळी नातलो एकलो आसलो ताका कितें केलां आतां तो कोणायकी पाळूंक सोडिना देखून कोण थंय पाळी नातलो आसा पळय ताका लोटून भायर घाला तो सकला आसा देखून आतां सकला आसल्यांक तो पाळूंक सोडिना देखून हाज्या पयलें तुमी आयकलां पाद्र्याबानी सांगलां सर्गार मरण आसा गी कश्ट आसात गी पिडा आसा गी कोरोना आसा गी शेळकोंकली आसा गी काजार आसा गी घर बांदूंक आसा गी लोन काडूंक आसा गी काही ना आतां काजार आनी घर बांदूंक आसा थंय लोन काडूंक आसा हें दोनी जाल्यार लोनूय काडूंक ना सरकार कांय प्रॉब्लेम ना सगळे प्रॉब्लेम खंय आसात हांगा सकला मात्र आसात कित्याक सरकार तें उतार थीर आसा पृथ्वेर तें उतार थीर ना आमी कितलीं जाणां पळय आयकून सत मानून जी येतना तें थीर थीर जावन वेता गी वसाना हां जावन वेता देखून उडोल पाद्र्याबानी तांच्या शिकवण्यान सांगलें न्ही गी जेजू कितें सोडून गेला तें ह्या संवसारांत कितें करून घेतलां घट्ट कितें सोडून गेला फोंड कोरीस रेकेत वस्तूर मुंडास हां पुरा सोडून गेला आनी दोंगर पर्वत पुरा घट्ट लोकांनी धरला म्हणून आमी कितें धरीची उतर देवाचे उतर बापाचे उतर सर्गींचे उतर ससनाचे पळया आमी संवसाराक सोडया सर्गा भाशेन तुजें तें थीर रावता जाल्यार तुजें तें कितें तें सर्गार कितें आपलें तें पुरो आमकां फाव जाता मरण ना पिडा ना आनी केलें दगदणी ना दुस्मान ना कांय ना आमी शांतीन जिवंक जाता हें उतर तुमी एक पडी थीर करा भावार्थान जियेया मागीर पळया कांयच आमकां दोसचें कितेंच आमकां दोसचें ना मागीर आमकां सगळ्या संवसारांत तें थीर करूंक जायना म्हजें तें थीर करूंक जाता की जायना तुका तुजें तें थीर करूंक जाता की जायना जाता मोगळ बाबा भयण्यानो हें उतर आमचें तें थीर जाता ना तें सगळें सर्गींचें बरेंपण आमचेर येता तें सगळें आमकां मेळटा आनी हें उतर थीर रावतना मात्र आमचें मन नितळ जाता म्हणटा देवाचें उतर वय मू नाजाल्यार जाता गी जेजून म्हणलें पळय मातेवाचो वंजेल वचोर 5:8 वळयका
मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 8 हें उतार थीर रावतना आमचें मन कितें जाता? नितळ मनाची कितले भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. पळया आतां कोणाची मनां नितळ नात पळया ताणें मरण पर्यंत राखाचें पडटा, मेल्या उपरांत ताका सर्ग. पूण आमची मनां नितळ आसा जाल्यार आमकां दुसरो सर्ग आसा गी ना, वच्चो सर्ग. तुजें मन जर ह्या पृथ्वीर नितळ आसा तुका वच्चो सर्ग. ते हिंदींत म्हणटात न्ही गी, मन साफ तो 1000 गुना माफ म्हणटात. मन साफ तो 1000 गुना माफ, मन खराब तो सब खराब. मन नितळ आसा, साफ आसा मोगाळ भाबडीन आमी कांय भिवची गरज ना. आमकां हांगाचो सर्ग, हाज्या परस सोडलो सर्ग ना मागीर. आतां आमी ध्यान दिल्यार, इल्लें गुंडायेन ध्यान दिल्यार आमचें घर नितळ आसा, कारां नितळ आसात न्ही गी, मोबायलां नितळ आसात, पुरा नितळ आसा गी ना, सगळें नितळ आसा. घडी घडी आमी नितळ करता. पूण मोगाळ भावा भयणीनो पळया, ह्या संवसारांत आमची एक एक मनां पाड जातात की जायनात. कोणें कितें सांगलें, कितें जालें, घडीत जालें, मरण जालें, लुकसाण जाली, पडल्या मनां इल्लीं पाड जातात. आतां तरणाटे आसा, तरणाट्या विशयान सांगचें जाल्यार लव ब्रेकअप जालो, कितें जालें मन गेलें, पाड जालें, कुडकें जालें. आतां ड्रग्स क्या धाडा ह्या तरणाट्या पिळगेक, युवा पिळगे म्हणटा आमी, क्या धाडा वेचें. हांगा मनां कितें जालीं, पाड जालीं. कोणेंय धोका दिलो, खंय चुकलें. मागीर गेले, खंय गेले, बारांत वचून बसले. ते बरें डिम लायट करून दवरतात. हांगा एपडे करंट गेला कशें जाता, तशेंच जाता. आनी तांकांय गोत आसा, वो आतां खंतीन मन कुडकें जावन निराशी जावन आयला म्हण तांकां कळीत आसा. ते वचून थंय घेवं की ते एक पोत घालतात. ते पोत घालतात, दोस्त दोस्त नारा प्यार प्यार नारा. हांगा किक्कांनी एक बसली. आतां तेंच ताका दाते आसा, आवरे कॉटर लाव पळय. अशेंच जालें. भायर येतना ताका उखलून हाडिजे मोगाळ भावा भयणानो. ताका कोणें म्हण उखलून हाडिजे, ह्या कार घेवन वसाजे. कित्याक इल्लेशें मन दुखोवन तूं थंय गेलाय, तुजें सगळें मन पंक्चर करते तुका धाडटात. फाटल्या 3 दिसांत तुमी हांगा कळनासतना देवाचें उतार आयकून आसात वय मू. कशें जालां मनां? आनकी बुडलीं गी, खंतींत बुडलीं गी, पोंदा गेलीं गी ना. देखून मोगाळ भावा भयणीनो पळय, ते हिंदींत म्हणटात, ना अभाव में जियो, ना प्रभाव में जियो, आपका अच्छा स्वभाव में जियो म्हणटात. ना अभाव में जियो, ना प्रभाव में जियो, आपका अच्छा स्वभाव में जियो म्हणटात. देखून मोगाळ भाव, तुजो आनी म्हजो स्वभाव बरो आसा, आमचें मन बरें आसा, सगळें आमकां बरें जाता, कांय प्रॉब्लेम ना. वच्चो सर्ग मागीर, खंय सर्ग दुसरो ना. ह्यो सर्ग आसा हांगा मनांत. हें मन आमच्या देवाच्या उतराक तूं मेळयताय, सर्गा भाशेन तें थीर जाता तुज्या मनांत उतार. मोगाळ भाव भयणीनो, तुज्यान म्हज्या उतार थीर जाताना आमी भिवची गरज बिलकुल ना, कांय भिवची गरज ना. आज मनशांक पळय, चेहरा आनी दोनूच आसचे संवसारांत, चेहरा आनी चरित्र. एक आसा चेहरा आनी एक आसा चरित्र. चेहरा कितना भी सुंदर हो, वो संसार में रहेगा, लेकिन आपका चरित्र सुंदर हो तो आपको स्वर्ग ले जाएगा. चेहरा संसार में, चेहरा सुंदर रहने से कुछ फायदा नहीं. क्या सुंदर होना चाहिए? चरित्र सुंदर होना चाहिए. चरित्र आमचें बरें आसता, स्वभाव बरो आसा, तो आमकां स्वर्गार घेवन वयता. मोगाळ भाव भयणीनो, आजकाल पळया सगळ्यांकी कितें जायची म्हळ्यार संवसारांत सोबीत जायची, पुरा सोबीत ताका जायची. कितें जायची? सोबीत आसा जाल्यार संवसारांत ताका जायची. बायल सोबीत जायची, चेडो मेळचो सोबीत जायची, कार सोबीत, घर सोबीत, सगळें ताका सोबीत जायची. साडयो सोबीत जायची, पॅन्टा शर्टां सोबीत जायची. आनी आमी सांगचें आसा मागीर, अळे साडी हाडली, कोणाय लागीना, पळय कशी साडी सोबीत म्हणटात. तुज्या जिके पयलें 10 जाणां पळोवन सोडून गेल्यात म्हण तिका गोत्तू ना. आमी सोबीत म्हण हाडटा पळया, ते 10 जाणां सोडून गेल्यात. नेकलेस, मुदी, करियामणी, साडी कितेंय जावं दी, वय की न्ही. आज कितें सोबीत जायचें आमचें. हांवें पयर ब्रेस्तारा सांगलें, म्हज्या शिकोवण्यान सांगलें हांवें, पत्नी गोरी है लेकिन गुस्सेली है तो क्या फायदा. पत्नी सावली है लेकिन शांति से रहती है तो फायदा है की नहीं. आज सोबीत गोरें आसलें पुरणाकी जायची, धवें आसलें जायची. आमकां एक समजना. थोडी जाणां रितेरी घेतात, सबाय पळोवन ताज्या फाटल्यान. कोणी एक सोबीत भाव ह्या भयण आयली जाल्यार सगळी रेतीर तेजी गोमटी गोवनूच. इगर्जेक गेल्यार थंयच एक दादलो आनी बायल,
भुरगीं काजार जाल्लीं मात्र न्ही. दादल्याक 75 वर्सां बायलेक 65 वर्सां. भुरग्यांक एक काजार जावन नात्रा पंटुरा जाल्यान पूण ताज्या बायलेक विशेष मेकअप करची संवय म्हळ्यार आपण अलंकार करचे. घोव सांगतलो सदांय अळय सायबिणी इल्लेशें कर व्हड ना इल्लेशें कर पुराणी करतात करयेत पूण तितलें कितें न्हू विद्रूप दिसता तितलें काले करता. तुका ह्या प्रायर कोण पळयतात गे म्हणटलो घोव. काजार जाली भुरगीं जालीं नातरांवरेक जालीं. ना ना तुका कालें कोत्ता सायबा तुका तिचो लुंगी आनी चड्डी मेळ्ळा पुरो बारमुडा मेळ्ळा पुरो. म्हाका तशें न्ही म्हाका मस्तान पळयतली आसात म्हाका पळयता देखून करता म्हणून अशें जालें. कितलें सांगलें रे आयकना. मागीर हाणें सोडलें ती डीजे करतले वाजो करतलो वचून बसतली. एक दीस काजार आसलें. त्या काजाराक अशें तिणें एकदम विद्रूप करून घेवन गेली पळय वचून काजारांत बसली. एक तरणाटो चेडो आसलो हिका 65 वर्सां. तरणाटो चेडो इकत्त पळोवन बसलो अर्दें वर ताणें काजार कोण पळोवनूच आसा. त्या दाळा तिणें लागींच आसा घोवाक सांगलें खंय अळे तूं सांगताय न्ही गी तूं सांगताय न्ही गी म्हाका कोणीय पळयनात म्हणून. कोणी पळयना तो मोसर करता न्ही म्हजेर पळय. अर्दें वर तो म्हाका घुवन पळोवन आसा कसो पळय म्हणटाना कोण सायबिणी तुका पळोवन हांवें पळयलें. ओ तो गी तो आमच्या गांवचो गुजरीचो सायब. तो गुजरी पळयतना ताका आनीक आलें दिसता. गुजरीच्या सायबाक भागार दिसताय काय काले. आज आमकां सोबीत जायची सोबीत कालय जावं दी सोबीत जायची सोबीत. जेजू क्रिस्ताच्या मोना बरी तुमची मोना जावं दी म्हणटा देवाचे उतर. नाजाल्यार आमी संवसाराची मोना घेवन आमी खंय वचूं की हांगाच परमनंट. हें मन परिवर्तन जाल्ल्या शिवाय होडोली भावानी सकाळीं सांगलें त्या जाकेवाचेक बरो धाकलो दिलो न्ही गे म्हणजे दोळ्यान दुकां आयलीं मोगाळ भावा भयण्यान. तो धाकलो जाकेवा औषध आयकतना दोळ्यान दुकां आयलीं. तो आपणा खातीर न्ही सोम्या खातीर जिणी बदलिता वय मू. म्हजे खातीर सोम्याक पाड म्हणटात म्हजे खातीर सोम्याक पातकी म्हणटात. लागलें म्हज्या दोळ्यान दूख आयलें म्हाका. असो एक परिवर्तन पळय ताजें मन कशें बदललें पळय. म्हज्या खातीर सोम्या पातकी म्हणटात म्हज्या खातीर ताका वायट म्हणटात ताज्या खातीर हांव बदलता म्हण तो बदलता पळय. कसलो धाकलो पळय आमच्या जिणेंत आसा मोगाळ भाव. आमची मनां केदळां नितळ जावची. केदळां आमी ह्या जाकेवाच्या हंताक आमी येतले. हांव केन्ना आमी त्या जेजू क्रिस्ताच्या मना बरें आमचें जातलें. देखून जेजू म्हणटा वास फिलिपिकारांक बरोवन अवस्वर 2:5 वळयका. फिलिपी चॅप्टर 2:5. तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. तुमचें मन कोणाचें मन जायचे. सगळ्या संवसारांत मोगाळ भावा भयण्यानो जेजू क्रिस्ताक अरदान करतात महिमा दितात स्तुती गायतात वय मू. संवसारांत मात न्ही सर्गार वरेक वय मू. सर्गार वरेक ताजी स्तुती अरदान महिमा जाता. तो सोबीत आसा म्हूण जाता गी. तो सोबीत आसा म्हूण ताजी स्तुती करतात गी. कित्याक करतात. ताजें चरित्र सोबीत आसा देखून ताजी स्तुती ताजी महिमा ताजें अरदान जाता. तो सोबीत आसा म्हणून न्हय ताजी जिणी ताजी चरित्र सोबीत आसा. आपका चेहरा खूबसूरत है ये इंसान भूल जाएगा. आपका चरित्र खूबसूरत है तो ये दुनिया पूजा करेगा. ताज्या चरित्राची पूजा करतात ताज्या जिणेचें आराधन करतात ताज्या स्वभावाचें आराधन जाता. तें आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. देखून हांवें होडोली सांगलें कित्याक ताणें ताज्या विशयांत उलोवचें काम संवसाराक सोडलें. तो बापा विशयांत मात्र उलयतलो. ताजें मन बापा लागीं कनेक्ट आसलें आनी कोणाय लागीं कनेक्ट ना. कोणाय लागीं ताजो संबंद ना. आमी त्या प्रमाणे होडोली पाद्र्याबा सांगलें जेजू तो म्हजो. एकली सांगता तुजो कोण कोणाचो जावं दी पूण जेजू तो म्हजो म्हणटा तो भाव या भयण. ह्या प्रमाणे जेजू तो म्हजो म्हणटा ना मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी ताका ह्या प्रमाणे आपणायता ना. आमचें मन नितळ जाता. आमचें मन ताज्या मना संग एक जाता. ह्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका एक जावंक आसा. आतां पळया आतां देव कोण म्हण तुमकां आयकला तुमी कितें म्हणटात. देव कोण आत्म वय मू. पयलें आत्म. आतां आणकी देव कोण म्हण आमकां फादर जेरीन जायते सांगलां वय मू. मोग उजवाड शांती समाधान संतोष जाणवाय कृपा बळ सकत उजवाड संदेश जायतें कितें बरेंपण आसा तें सगळें देवातून आसा वय मू. आनी कितें आतां विचारता देव कोण म्हळ्यार कितें म्हणटात. ताजें नांव कोणें पाड करूंक जायना आनी ताजें अस्तित्व कोणें हालोवंक जायना तो देव. आतां आमच्या संवसारांत जायतीं जाणां कितें करतात नांवां कितें करतात. ओ तो म्हजें नांव पाड करता गी ओ म्हजें नांव पाड करता गी. देवाचें नांव कोणें पाड करूंक जाता गी. पयल्या बुद्धवंतांक शास्त्र्यांक देवाचें नांव पाड करूंक जालें गी. देव म्हळ्यार तो ताजें नांव कोणेंय पाड करूंक जायना. ताजें अस्तित्व आसा पळया तें कोणेंय हालोवंक जायना. पळया ह्या संवसारांत एक एक देणी आसले मस्त मनीस आसात गिनात. एक एक देणी. तो जाकीर हुसेन तबलांत फेमस. खंयच्यान फेमस
सचिन तेंडुलकर खंयच्यान फेमस? क्रिकेट खेळच्यान फेमस. लता मंगेशकर. पूण आमचो जेजू जेजू सगळ्यांत हर एकांती सगळ्यांत फेमस मोगळ बाबडी ना. हर एक देणी हर एक जाणवाय संपूर्ण परिपूर्णता. पाद्रे केदाळे सांगता बापाचे परिपूर्ण सारकें बापाचे संपूर्ण सारकें ताजे बरी कोणूच ना म्हणून. जेजून खाली आमचें मौन राखचें आनी कांय तो राखना. आमचें मौन समास आमी पुरो राखोंक शकता. मागीर मौन एक ताणें राखता तो मौन राखता. हें उतार तूं थीर जाता हें उतार स्विकार करतना तो कितें राखता आमकां? मौन राखता. पळया आतां ह्या संवसारांत खाली 3 शब्द आसात. 3च शब्द आसचे ह्या संवसारांत. दुसरें कांय ना ह्या संवसारांत. भगवान, इन्सान आनी शैतान. हे 3 शब्द सोडल्यार ह्या संवसारांत कांय दुसरें ना. हे 3 शब्द आसात. आतां लोकांक तुमी विचारा हे खंय आसात गे म्हण विचारा. भगवान, इन्सान, शैतान खंय आसा म्हण विचारा. लोक कितें म्हणटा? स्वर्ग पर है वो भगवान, धरती पर है वो इंसान, पाताल में है वो शैतान म्हणटात. पूण मोगाळ भावा भयणीनो, भगवान, इंसान और शैतान अपना शरीर के कारण नहीं, वो अपना स्वभाव के कारण होते हैं. ये तांच्या शरीर म्हणून सांगतात ना कुडी प्रमाणे तांकां वळखोवचें न्ही. तांच्या स्वभावा प्रमाणे वळखतात. हाच्या पयले पाद्रेबान सांगलां न्ही की देವರು देह वर्ण रूप इल्लदವರು. भगवान, इंसान, शैतान अपना शरीर के कारण नहीं, ये अपना स्वभाव के कारण के होते हैं. आता पळया आता तुमीच सांगा. हांव 3 संगती सांगता. देव कोण, मनीस कोण, शैतान कोण म्हण तुमीच आतां सांगीत. हांव पयलें सांगता. एकलो आपणाक बरें करतले की वायट करता. एकलो आपणाक बरें केल्ल्याक बरें करता, पाड केल्ल्याक पाड करता. एकलो आपणाक बरें करिना म्हळ्यार आपणाक पाड केल्ल्याक की बरें करता. 3 संगती सांगले वय मग. आपणाक बरें केल्ल्याक की पाड करता. वय मग यो कोण? वय मग सारकें न्ही. आपणाक बरें केल्ल्याक की पाड करता यो शैतान. एकलो आपणाक बरें केल्ल्याक बरें करता, आपणाक पाड केल्याक पाड करता. वो कोण? मनीस. पळया. आनी एकलो आपणाक बरें केल्ल्याक की पाड करता. वो कोण? न्ही. आपणाक पाड केल्ल्याक की वो कोण? पळया कितले सलीस आसा पळया. आतां पळया मोगाळ भाव भयणीनो, तिनांती बरो आनी पाड शब्द आसा वय मू आसा की ना? बरो आनी पाड शब्द तिनांती आसा. हे बरो आनी पाड म्हणचो शब्दच तुका देवी करता, मनीसी करता, देवसारी करता. दाखल्या खातीर सांगता. देव, मनीस हे देवचार. ही उतरां आमी मनशांक सांगता की कोणाक सांगता? ही उतरां कोणाक आमी वापरता? मनशांकच सांगता की सांगना? मनशांक सांगता की सांगना? आतां पळया कोणी एकलो बरो मनीस आसता. ओ तो कितलो बरो मनीस बा म्हणटा वय मू एकल्याक म्हणल्यार. आनी एकल्याक ओ इतलो बरो मनीस की बरो म्हणल्यार देवा बरीच म्हणटा वय मू दुसऱ्याक. आनी एकल्याक पळयल्यार व्हडलो सैतान सैब. अरे ही पयलें सांगलां गे म्हण म्हाका. ना गे अशें सांगलें आनी म्हाका सांगलें पळयलें. तुमी सांगलाय जावंक पुरो. मनशाकच सांगतात. 2 दोळे, 2 कान, 2 हात, 1 तोंड, 2 पांय आसल्या मनशांकच आमी म्हणटा वय मू. बरो मनीसय म्हणटा, देवी म्हणटा, ताका सैतानय म्हणटा. कित्याक म्हणटा गे म्हळ्यार तांच्या स्वभावाक आमी म्हणटा गे म्हणना. आं स्वभाव पळोवन तांचे गूण पळोवन आमी सांगचें. देखून तुमी हांगाच समजून घेवयेत. देव कोण, मनीस कोण, सैतान कोण. आतां मनशाक केन्नाय मेळयतना देवदूता समय कोणी मेळयता गे मनशांक? मेळयना. ह्या मनजाती समय मेळयता गे? मेळयना. मनशांक कोणा समय मेळयतात केदाळारी? देवा सवे मात्र मेळयतात. आनी आमी देवा सवे मेळा जाल्यार आमचो स्वभाव कितें जायची? आमचें मौन कितें जायची? देखून ते म्हणटात न्ही की आमी ते हिंदींत म्हणटात हम गॉड नहीं बन सकते लेकिन गुड बन सकते हैं म्हणून. आप गुड बनने की शुरुआत करोगे तो गॉड आखिर में हो जाओगे म्हणून. आमी देव जावंक जायना पूण बरें जावंक जाता की जायना? बरें करची सुरवात केलें जाल्यार निमाणें तुका देव जावंचे चान्स आसा की ना? म्हळ्यार थंय वयचे चान्स आसा की ना? आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. देखून हांवें कालच्या शिकवणेंत सांगलें एक उतार. कितें उतार सांगलें की म्हणल्यार वस्त्र को बदलने से कोई संत नहीं होता, अपना स्वभाव को बदलने से संत हो जाता है. कितें बदलाची? स्वभाव बदलाचे कितें बदलाचे? वयर
देवान आमकां कितले सिस्टमॅटीक 4 फ्लोर दिल्यात की दिवना तांकां कितले फ्लोर दिल्यात पयले मेंदू वय मू मागीर कितें दोळे मागीर कितें नाक मागीर कितें फर्स्ट फ्लोरार मेंदू आसा सेकंड फ्लोरार दोळे आसात मागीर कितें आसा नाक आसा चवथ्या फ्लोरार तोंड म्हळ्यार हांगा मेंदांत पयलें चिंतीची दोळ्यांत पयलें पळयची नाकांत पयलें हुंगोवन पळयची उपरांत तोंडान घालीची ओट्टू कापाक करचें न्ही देवान बरें 4 फ्लोरार 4 सिस्टमॅटीक करून दवरला आमकां देखून हांगा पयलें तें मन आसा पळय मेंदू हें पुरो बरें समाज सारकें आसल्यार आमी कांय प्रॉब्लेम पूण ह्या संवसारा विशयान कितें सांगचें मोगाळ बाब तुमकां कळीत आसा वय मू आमी चड सांगायचें म्हणून ना ते हिंदींत बरें सांगतात इस दुनिया में जूता अलमारी में और किताब सड़क के किनारे बिकने लगा तो सोच लो कि इस दुनिया को ज्ञान से ज़्यादा जूतों की जरूरत है म्हणून जाता की ना हांगा पळय तुमी वसा बाटा शोरूम आनी खंयचे शोरूम शू खंय आसात बरे एशींत आसात ताका बरें टाय घालून मनशांचो संभ्रम आसा तसो हांगा समजाची आमकां ह्या संवसाराक ज्ञान नाका जणवाय नाका बरेपण नाका मनान नितळ करूंक नाका आनी वस्तू सांबाळच्या फाटल्यानच परत वाचबाय कितें वाचले तुमचे मन क्रिस्ता जेजूचे मन जावं दी मोगाळ बाबडे नितळ मन पवित्र मन शुद्ध मन घेवन तो बापाच्या उजव्याक आसा थंय आसा जीवन आसा आनी आमी हें उतर आयकत कितें जाता मन आमचें कितें जातात आज आमची मनां कितली नितळ जाली न्ही जेजून कितें सोडलां तेज्या फाटल्यान आमी कितें दिलां जिविताचें उतार दिलां हें घट्ट धरून आमी जी आनी मुखार आमकां उगडास येतलो खंय दोंगरार पर्वतार गुड्यार वेताना पाद्र्याबान सांगलें न्ही हांगा आतां फिक्स जालें गी जावं ना हें फिक्स जालें पाद्र्याबान सांगलें न्ही गी आमी वचून वचून म्हणिल्लें न्ही गी आमकां अंतस्करण कितें करता जागयता परत्यान जागयता देखून मोगाळ बाबडे आमी आयकोवया पळया आमी निजायकी भावान सांगल्या आमचो पुनर्जल्म जाला जाल्यार आनी क्रिस्ता सवय आमी जियेत जाल्यार सर्गींचे नागरीक आमी वय जाल्यार आमची जिणी कशी आसूंक जाय आमी पळया थोडे धाकले तुमी जाणात परमेश्वरांत एलिशा प्रवादी आसलो पयलो एलिया प्रवादी आसलो ताजो सेवक कोण एलिशा प्रवादी आनी एलिशा प्रवादीच्या काळार आरामाच्या गांवांत एक राय आसलो त्या रायाक एक सेनापती आसलो त्या सेनापतीचें नांव कितें नामान त्या नामानाक कितें लागिल्लें कोड लागिल्ली कोणी एकलो सांगता एलिशा म्हणचो एक प्रवादी आसा त्या प्रवादी लागीं वच तो देवाचो मनीस थंय गेल्यार तुजी कोड कितें जाता बरी जाता पूण तो वचोंक आयकना ताका राग येता हांवें कित्याक थंय वयचें ताणें हांगा येचें म्हणजे अहंकारान तो आसता तेज्या घरा एक कामाचें चेडूं आसता हेब्रेव घराचें चेडूं कितें म्हणटा तो सांगता न्ही गी खालतो जावन तूं वच पळय म्हणटा आनी वो खालतो जावन नामान कोणा लागीं वेता एलिशा प्रवाद्या लागीं वेता एलिशा प्रवादी म्हणटा जॉर्दनाच्या न्हंयत वचोन कितल्या फाटी बुड 7 फाटी बुडोवन उठल्यार तुजी कोड कितें जाता नितळ जाता आनी प्रवाद्यान सांगल्या बरी जालें की जावना तो गेलो बुडलो आनी 7 फाटी 7व्या फाटी तो उठोन वयर येताना एका ल्हान भुरग्या बरी तो जालो म्हणटा आतां तो बरो जाल्ल्या उपरांत तो आनी ताजे सगळे कुटुंब सगळे परिवार कोरोडांचें दान धर्म कोरोडांची खाणीक घेवन तो कोणा सरशीन येता एलिया प्रवादी सरशीन येता कोरोडांची संपत्ती घेवन येता कितें म्हळ्यार त्या काळार दिवचे मणकां मोतयां भांगार आतांच्या बरी न्ही कोरोडांची संपत्ती तो घेवन येता ती तसली खाणीक घेवन येताना वो देवाचो मनीस पवित्र मनीस संवसाराक चिटकान येतलो मनीस कितें म्हणटा गे आमी पळोवया रायाचें दुसरें पत्र वस्वर 5 ओळ 15 आयकोवया 2 किंग चॅप्टर 5 वर्स 15 आमी वाचया तो आपल्या सगळ्या परिवारा सवय देवाच्या मनशाची परतून गेलो म्हळ्यार तो म्हळ्यार नामान सगळे कुटुंब परिवार घेवन आयला देवाचो मनीस म्हळ्यार एलिया प्रवादी सरशीन आयलो आनी ताचे मुखार रावन ताणें म्हणलें सगळे पृथ्वेचेर इस्रायेलां शिवाय हेर खंयच देव ना म्हण हांव आतां जाणा आतां तेणें देवाक महिमा दिली की दिवना हांगा पण कसली महिमा पळय ती आमच्या बरी न्ही आमी आतां इतली वर्सां रितीर येवनी देवाच्यो तर आयकोनी आनी आसूंक पुरो मस्त तो म्हणटा इस्रायलांक एकलो शिवाय खरो देव शिवाय जिवंत देव शिवाय दुसरो ना म्हणून पळय कसलें सत्य उगडापें जालें पळय मुखार कितें म्हणटा दया करून तुझ्या सेवकाची एक काणीक स्वीकार कर आतां तुमी काणीक म्हणटाना एक केळी गडाय स्वीट बॉक्स आनी 2 नारळ म्हण चिंती नाकात ही कोरोडांची संपत्ती मोगाळ भावबडीनो व्हडली
करोडांची संपत्ती तो घेऊन आयला. आता वो कितें म्हणटा प्रवादी? एलिशान जाप दिली, हांव सेवा करता त्या देवाच्या जिवाचो सपूत. पळया, त्या सरस्वराच्या जिवाचो सपूत हांव कांयच स्वीकार करचो ना. हांव खंयच स्वीकार करचो ना. नामानान ताका आग्रो केलो, पूण ताणें ती इन्कार केली. नामानान म्हणलें, तूं ती स्वीकार करिनाय जाल्यार दया करून 2 कसरांचेर व्हरूंक जाता तितली माती व्हरून तुज्या सेवकाक परवानगी दी. कित्याक ह्या फुडें हांव सर्वेस्पराक शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच देवाक होम बली वा यज्ञ भेटोवचो ना. पळया, पयले ताणें काणीक प्रवाद्या मुखार दवरली, करोडांची संपत्ती दवरली. प्रवाद्यान कितें म्हटलें? एकच एक कांयच पयसो हांव जिवंत देवाच्या नांवान हांव स्वीकार करचो ना म्हणलें. जर ह्या प्रवाद्यान ती संपत्ती स्वीकार केल्ली म्हूण चिंता काणीक, वो कितें म्हणटा आसलो? तेज्या गांवांक पाटी वचून मागीर कितें म्हणटा आसलो? हांव पयशे घेवन गेल्लो सायबा, त्या प्रवाद्याक दिले, पयशे घेतले आनी ताणें म्हाका गूण केले म्हण सगळ्या गांवांत सांगतना गांवचो सगळो लोक कोणी पिडेस्त या कितें आसलो पयशे पुरा घेवन कोणा सरच्यान येता आसलो? एलिया सरची येता आसलो. पळया, पयशे प्रवाद्यान घेतिल्ली काणेक स्वीकार केल्ली जाल्यार तो हंकारान पाटी वेता आसलो. काणीक ताणें स्वीकार करूं ना वय मू, काणीक स्वीकार करूं ना. हांगा एक सत पळया, नामान आयिल्लो कुडीक बरेपणा खातीर आयिल्लो, निमाणे तो आत्म्याचें बरेपण जोडटा. निमाण्याची वळ वाच, कूड बचाव करूंक आयिल्लो, आत्मो ताजो बचाव करता प्रवादी कसो पळया. ती लास्टाची वळ परत्यान वाच. नामानान म्हणलें, तूं ती स्वीकार करिनाय जाल्यार दया करून 2 कचरांचेर व्हरूंक जाता तितली माती व्हरूंक तुज्या सेवकाक परवानगी दी. ताज्या मुखार वाच. कित्याक ह्या फुडें हांव सर्वेस्पराक शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच देवाक होम बली वा यज्ञ भेटोवचो ना. ताच्या की पयले तो कोणाक होम बली यज्ञ भेटयतलो तुमी जाणात गी? बाल देवाक, मेल्ल्या देवाक, देवचं नाम म्हणल्याक. तो आयिल्लो कित्याक? कुडीचें बरेपण जोडून, कुडीची पिडा गूण करूंक आयिल्लो. हांगा कितें? कूड बरी जालीच, हांगा कितें बचाव जालें? आत्मो बचाव जालो. मोगाळ बाबा भयण्यानो, ताणें काणीक स्वीकार केल्ली, ग्रेस्काय स्वीकार केल्ली जाल्यार तो थंयच्यान पाटी वेता आसलो. स्वीकार करून देखून कांय तरी ताका दिजेच न्ही, देखून आपल्या आत्म्याची बाचावी जोडून वेता. आज बाबांनी आमकां जाके बाबाच्यान सांगलें न्ही, जाके वसल्या परिस्थितींत आसलो ताजो आत्मो कोणेय बचाव करच्या बरी नासलें आसलें गी ना. असली ग्रेस्काय आनी असलो मोस दोगो घेवन तो आसलो. देवच नासल्या बरी तो जीव नासलो. पूण जेदना सोमी आयलो, सोम्याक पळयतच न्ही गी, बाबान सांगलें न्ही गी, सोम्या आस्तींतलो अर्द वंटो दिता, 4 वांटे दिता, कांय नाका, तूं मेळ्ळ्यार बरो. आनी त्या घडये तो कोणाच्या संततींत मेळ्ळो? अब्रामाच्या संततींत मेळ्ळो. आंगाई नामान कोणाच्या संततींत मेळ्ळो? सोम्याक स्वीकार करचेंच तोडो आमी अब्रामाच्या संततींत ताज्या आशिर्वादांत भागीदार जाता. हाचे उपरांत तुमी जाणात अब्राहम वय मू, अब्राहम सकाळीं बाबा रिक्षान आनी ताजे विशयी सांगलें न्ही गे, अब्राहमा विशयी आमी आयकलें. अब्राहम एक भोव ग्रेस्त मनीस वय मू, वय गे न्ही. एक दीस अब्राहम ताज्या गांवांत नातलो, तो आनी एका गांवांत गेल्लो, भोव दुसऱ्या गांवांत गेल्लो. तो गांवांत नातल्या दीस एक दीस 5 देशांचे 5 राय येवन तांचे सैन्या समेत येवन अब्रामाच्या गांवांत तेज्या घरांत कितें करतात? धाड घालतात, लूट करतात. आनी ताजो पुतनो, ताजी ग्रेस्त काय जानवरां भांगर पुरा कितें करतात ते घेवन वेतात. अब्राहम पाटी येतना ताका खबर मेळटा अशें अशें जालें, 5 देशांचे राय येयल्ले सैनीक आयले, पुरा लुटून व्हेले तुज्या पुतण्याक लोटाक, ताज्या बायल्या भुरग्यांक आनी पुरा हेले म्हणटाना. आतां अब्राहम कितें करतलो? आतां तेज्या घरा काम करचे मनीस आसात, 318 जाणां आसात. एकलो रांदता, एकलो झाडता, एकलो पुसता. उठा रे म्हणटा पुरणाक, हे रे म्हणटा. म्हळ्यार ते ताणें तशें पोसले की सैनीकच म्हणटा. सैनीकच म्हणल्यार पळया, ते कितले जाण? 5 देशाचे राय आनी सैनीक. हाजे मनीस कितले? काल हांवें सांगलें न्ही गी, काल हांवें ते उतार सांगले, एलिशा प्रवादी आनी 450 प्रवादी वय मू, ते संख्यांत व्हड, पूण एलिया प्रवादी सामर्थ्यांत व्हड. हांगा ते 5 राय आनी सैनीक संख्यांत व्हड, पूण अब्राहम कोणाचो मनीस? सरेस्पराचो मनीस. हांगा पळया, दाळ करतेले, रांदतेले, झाडतेले, पुसतेले बरे सैनीक जातात. कशे सैनीक जावन येतात पळया, देवाची सकत पळया. आतां आमकां संवसारांत हांगा अल्पसंख्यात म्हणटात वय मू, आमी संख्येंत अल्पा वय, पूण सामर्थ्यांत अल्पा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाळ भावबडीन हांगा तेंच्यो घडीत मागीर अब्राहम 318 जाणांक घेवन वेता, थंय जुसता आनी सगळें कितें करता? पुरा फाटीं घेवन येता.
पुरा फाटी घेवन येताना मागीर पळया कितें जाता आमी आयकोवया आतां. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 14:21-24 आमी आयकोवया. जेनेसीस चॅप्टर 14 21-24 वाच. सोदोमाच्या रायान अब्रामाक म्हणलें, म्हज्या लोकांक म्हाका पाटी दी, तुवें स्वाधीन केल्ल्यो वस्तू तुका सांसूं. अब्रामान सोदोमाच्या रायाक जाप दिली, सर्वेस्परा मुखार, परमोन्नत देवा आनी सर्गा संवसाराच्या रचणारा मुखार हांव फर्माण करून सांगता, तुजें म्हणलें तें कितें आसा तांतलें एकच एक सूत वा एकच एक वाण्याचो कट हांव म्हजे लागीं दवरचो ना. पळया कितली संपत्ती आहा तुमी जाणात की 5 देशांत लुटिल्ले भांगार रुपये तांची जानवरां संपत्ती पुरो आसा. जाल्यार अब्राम म्हणटा एकच एक सूत एकच एक वाणाचो कण काट लेगून हांव पळया मोगळ बाबा देवाच्या मनशांची भावार्थ पळया आनी तांचो देवाचेर भरवसो पळया. कांयच नाका म्हणटा. ह्या संवसाराच्या ग्रेसकायची बिलकुल आशा ना ताका. खंयचेच नाका म्हणटा. ताणें लुटलां वय तेजे खाली मनशांक मात्र आपोवन हाडटा कांयच घेना आनी मुखार वतना कितें जाता अशें हांवें अब्रामाक ग्रेस्त केलो म्हूण तूं सांगूंक शकचो नाय. कित्याक पळया अब्रामाक ताणें गेस केलो म्हणल्यार ताज्या देवाक महिमा जाता की ना. हर एक रितीन हर एका उतरान करण्यान ताका सरस्पराक महिमा जायची. खंय म्हणी हे सांगते तूं ओ तो म्हज्या लुटून घेवन गेल्लो तो ग्रेस्त जालो. ही महिमा त्या 5 रायांक आनी राष्ट्रांक वचोंक दिना, त्या भांगाराक रुपयाक तो वचोंक दिना. ताजी महिमा सरस्पराक वसाजी. त्याच प्रमाणे ताजो भावार्थ रखता पोसता सांबाळता तो तुमचें कांयच म्हाका नाका. म्हज्या मनशांनी कितें वापरला ते शिवाय हेर कितेंच म्हाका नाका. त्या वेळार झुजाच्या लढायच्या वेळार कितें वापरलां जालां ते शिवाय म्हाका हेर कितेंच नाका. म्हज्या पक्षाच्या एश्कोल आनेर आनी मामरेक कितें देवें आसा तांतलो वांटो ते घेवन दीत. पळया काय म्हणे घेतलें की ताणें कशें एलिया प्रवाद्यान घेवना अब्रामानी कांयच घेवना. ताज्या पयलें ताणें वाचल्यार पयलें ताका कोण मेळटा थंय तावन तिके वयर तावन वाच. सो आतां तुवें 21 वाचलें ताच्या वयर तावन वाच. सलेमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक अब्रामाक उंडो आनी दाकासरो हाडून आयलो आनी ताका आशीर्वाद दिवन म्हणालो, परमोन्नत देव सर्गा संवसाराचो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशीर्वाद घालो. ताका हे मात्र जायची. कोणाच्या रायांची संपत्ती नाका, ग्रेस काय नाका, लुटलें दिलें म्हणून सांगचें नाका. हे मात्र ताका जायची. कोणाचो आशीर्वाद जायचे ताका सरस्वतीचो आशीर्वाद सोडून कांयच आसना तो अब्राम. आज तुवें आनी हांवें लढाय केल्यार आशिर्वादा खातीर लढाय करची. कोणार लढाय करची भीक मागची गरज ना. ताका विश्वासी राव समर्पीत जिणी समर्पीत जावन ताज्या सेवेंत यो कसो आशिर्वाद घालता पळय तो. मोगळ भाव भयणीन पळया व्हडल भावान रिक्सांनी उल्लेख केलो देखून म्हाका सांगचें पडटा. भावा रिक्सांनी व्हडल उल्लेख केला सकाळी. थोडी आमी कितली वर्सां मागण्यांत आसा, रेतेरींत आसा न्ही, आज सेवेंत आसा जाल्यार आमकां आणखी कश्ट कित्याक, लोन कित्याक, रीण कित्याक फारीक जायना, कित्याक आमकां दुस्मान सोडिना म्हणल्यार आमी आणखी संपूर्ण समर्पीत जावना. आमचो पुनर्जल्म त्या उतरांत जावन आमी संपूर्ण जिणेंत समर्पीत जाताना देव आमकां सोडता की सांडटा की ना. पळया अब्रामाक कोणाची ग्रेस कायचे ताका भरवसो ना. देवाचो आशिर्वाद एक आसल्यार पुरो. आनी मुखार कितें म्हणटा तो, सदैव साव परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुस्मानांक तुज्या आदीन दिल्यान आनी अब्रामान आपणे स्वाधीन केल्ल्या सर्व वस्तूंचो दांतलो एक वांटो मेल्किसेदेकाक दिलो. पयलें मोगाळ भाव भयणीनो मेल्किसेदेकाक तो दांतलो एक वांटो दिता आनी कांयच तो दवर घेयना. कोणाक दिता? तो दांतलो एक वांटो दिता सोड तो कांयच आपणा लागीं दवर घेयना. सगळें तो पळय आतां तेणें अब्रामानाका ग्रेसकायेचो तिरस्कार केलो वय मू घेवना वय मू. पूण सरस्पर देव कसले आशिर्वाद ताका घालता. तूं संपत्तीचो तिरस्कार करतना तो देव ताका संतत बसयता. आमकां संपत्ती होड की संतत होड? तुमी सांगा आतां संपत्ती होड की संतत होड? संतत होड, संपत्ती होड न्हय. हांगा ग्रेसकायेचो तिरस्कार करता मुखार सरस्पर देव अब्रामाक संतत बसयता. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 18-14 वेळ आमी आयकोवया. त्या संपत्त्या प्रास होड आसली ग्रेसकाय तो अब्रामाक बसयता. ऐका, सर्वेस्पराक कितेंय असाध्य आसा फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव तुमगेर येतलो तेन्ना साराक एक पूत जातलो. आतां तुमी सांगा सरस्पराक काय असाध्य आसा गी? ताका सर्व संगती साध्य मोगाळ भावा भयण्यानो. पळया आतां सांगचें जाल्यार आतां धाकल्याक सांगता. अब्राम 99 वर्सां वय मू 99. सारा कितली?
एक 90 धरा 90 99 आतां चिंता हांगा रेतेर ह्या रेतेर ती आसात म्हूण चिंता आसात म्हूण चिंता आनी ब्रदर तुमी इतले देवाची उतर दिता सुवार्ता प्रगट करता आमच्या खातीर इल्ले मागा ब्रदर म्हूण आब्राम म्हज्या लागीं सांगला हांव कितें सांगात ताका अरे बाबा माते भाट करनाका तुजो एक पांय ऑलरेडी गेला फोंडाक आनी एक वयचो बाकी आसा तकली पाड करनाका हें तुज्या जिणेंत साध्यच ना म्हणटा आसलो म्हाका सोडा कोणी गायनोकॉलॉजिस्ट डॉक्टर हांगा आसलो जाल्यार अळे आमकां एक भुरग्याचें देणें तोय सांगता आसलो पिश्या बरी उलयनाका अब्रामा तूं म्हजी तकली पाड करनाका आनी तूं दया करून वच खंय दत्तपुत्रा कोणी आसल्यार घे म्हणटालो वय मू पूण देवाक तें असाध्य गी तुजी प्राय जाय गी देवाक देवाक तुजे काय म्हणी जाय गी खंय नाका मोगळ बाबा भयण्यान आमी एक पटी पळया संवसारांत कितें आमकां नॅगेटीव संगती उलोवंक मेळटात उलयले आयकूंक मेळटा ती म्हणना नॅगेटीव उलोवणें तें जायना सैबा तें साधना सैबा तें गी तें तुज्या जीवमानान साधना तें जाल्यार कोणा मुखार दवरीची म्हाका जायना कोणाक जाता म्हज्या जेजूक जाता म्हणा म्हाका जायना वय हांव अयोग्य वय असक्त वय कोणाक साध्य आसा तुमकां आनी एक दाखलो दिता आज आमकां म्हाका दानिशा मेळ्ळा देखून सांगया ताका जिवी जिवी साक्ष न्ही 2 वर्सां पयल्यांची गजाल हांव तुमकां सांगता 2 वर्सां पयलें सेकंड इयर ताजें जालें उपरांत कोणेंय ताका सांगो ना ताज्याच एक मोतींत आयिल्लें तें उतार हांव नीट एग्जाम बरयता म्हाका मेडिकलाक वचाची म्हणून मेडिकलान जॉयन जायची म्हणून नीट एग्जाम बरोवंक ताणें तयार केली आनी तुमकां जाणा आसा पयलींचें एग्जाम तें कितें जालें फेल जालें आमच्याच कुटुंबांतली एक भयण ही खबर तिका मेळ्ळी आनी नीट बरो एग्जाम बरोवन आतां डॉक्टर जावंक गेला खंय म्हणटाना त्या भयणीन सांगलें उतार न्ही तांकां जाल्यार पिशे लागला गी तांचें योग्यता कितें डॉक्टर जावंचें योग्यता तांकां आसा गी तांचे लागीं पयशे आसात गी डॉक्टर जावचें म्हळ्यार लाखांनी करोड पयशे जायचे तें ग्रेस्तांचें काम तें तांचें काम न्हय अशें म्हण त्या भयणीन सांगलें आनी म्हाका सांगताना हांवें म्हटलें त्या भयणीन सारकें सांगलां आमकां तें योग्यता ना पण सोम्यांक तें योग्यता हांवें म्हळ्यार म्हज्या जेजूक तें योग्यता आसा म्हाका ना ताकाय ना पूण त्या जेजूक योग्यता आसा आनी कोणें सांगलां पळय ताका साक्ष सेकंड इयर तें डेंटलांत आसा कोणें सांगलां पळय त्या भयणीक जाप आतां हें सेकंड इयर कित्याक म्हळ्यार देव म्हळ्यार तोच मोगाळ भावणे तुका असाध्य आसा तें साध्य करतो दाखयता नीट एग्जाम जाली तिणें कितें म्हळ्यार लाखांनी करोडांनी जाय जे पयसो खर्च नासतना फ्री ताका सीट मेळ्ळा कोणें दिवयला सीट म्हज्या सोम्यान फादर जेरीनी सांगलां तांच्या भावार्थाक तें फावो केला देवान म्हणून हांव आतां हांगा डॉक्टर जावचें ते पयशे जोडचे ती परत विशय हांव उलयना एक संवसारांत आसतना देव आमच्या आदाराक आसा की ना तूं ताका ताजे सांगत आसता तो तुजें सांगत आसा कितल्या फावटी पाद्र्याबान सांगलां तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता म्हण तो सांगता की सांगना सांगलां म्हाकाय सांगता तुकाय सांगता पाद्र्याबाक मात न्हय हर एक क्लांकी पातयेणी दवरिल्ल्यांक तो सांगता नीट एग्जाम जाली एग्जाम जाल्या उपरांत मागीर तुमकां गोत आसा तें सुमाज कडेन ताणें तें हें घालता घालूंक आसा तें घालें रिक्वेस्ट घालें म्हणटात न्ही एप्लिकेशन बेंगलोर घालें एजेक घालें गुलबर्गा धारावाड घालें तें सिलेक्ट जावन हेजी गव्हर्मेंट सीट न्ही मागीर सिलेक्ट जावन तें हेजी 7-8 कडेन घालें 7-8 कडेन घालें आनी अशें डॅडी काल जाता हें कितें सदां डॅडी काल जाता गोत ना एखादा बिरांत खंय मेळटा की थंय बेंगलोर वाजे की धारवाडाची वाजे की कांय भिये नाका तुका एजेंत तर सीट मेळटा म्हणलें हांवें कांय भिये नाका तुजी सीट कितल्या कडेन तूं घाल तुका सीट एजेंतच जाता म्हणलें आनी जालो सुमार 15 म्हयनो जालो एक दीस हांव राती न्ही 2 आसतना 10 वरां हांव घट्ट न्ही आसा न्ही 2 आसतना हें हाका तें म्हाका दिसता तें राती 10 वरां तें मेल पळयलें आनी सिलेक्शन जालां एजंत धांवून येवन म्हाका न्हीद दिल्या म्हाका पटलो डॅडी डॅडी म्हाका सीट मेळ्ळी डॅडी म्हाका सीट मेळ्ळी डॅडी हांवें सांगलें तुका जेजून दिला न्ही डॅडी न्ही तुका साध्य ना पूण तुज्या जेजूक तुवें भरवसो दवरला तुवें परगट करतल्या तुवें सत मानतलें रात दीस ताच्या खातीर वावर करतल्या तुज्या खातीर ताका साध्य आसा मंगळ भावा भयण्यानो हांव अयोग्य वय सांगता पूण म्हजो सोमीन म्हाका योग्य केला हर एकान तो योग्य करतलो आनी मुखार आनीक योग्य तो करतलो कित्याक ताज्या हातांत हांव हें उतार आयकून हाजी खात्री हे साक्षी हे धाकलो मंगळ भावा भयण्यानो ह्या सोम्यांक तुमी ह्या प्रकार स्विकार करतना हें हर एकलां कितें बरेंपण आसा हर एकलां आमकां साक्ष जावन तो उबें करता काल हांव आनी भाऊ रिक्षान उलयता आसतना ताणें म्हणलें ब्रदर 28 वर्सांनी हांव म्हणलें न्ही ताणें 28 वर्सांनी म्हाका धैर्य मेळ्ळें उलो मेळ्ळें हांवें मागीर म्हणलें हांव 35 वर्सां उपरांत सायबा म्हणून कितलीं वर्सां तेय आमच्या ह्या फादर जेरीन तांणी म्हाका हें उतार दिवन ह्या भावार्थाक खाण ताजी वळख कर आज म्हाका हांगा उबो जाला
देखून मोगाळ भावबीण आमची कितली वर्सां जालीं काय आमकां सोमी पळयता की पुरा पळया जायत्या पटी पाद्र्या बान त्या टायटानीक शिपाचो धाकलो दिला आमकां वय दिला की दिवना टायटानीक शिपाचो धाकलो दिला आनी पळया ते टायटानीक शिप ताणें केलें वय ताणें कितें म्हणाचें आसलें जाणात की तुमी सोम्या संवसारांत कोणाय लागीं जायना तेलें काम तुवें म्हज्या लागीं करयलाय सोम्या कोणाय की दिना तेली जाणवय तुवें म्हाका दिलाय सोम्या असाध्य म्हणलेलें काम तुवें म्हज्या लागीं साध्य केलाय देखून ताणें दिंबेर पडून सोम्याक अर्गां दिवचें आसलें वय ते अर्गां दिवच्या बदलाक खालतो जावच्या बदलाक ताणें कितें म्हणलें देवान सयत हें शिप बुडोवंक जायना म्हणलें ओ देवान म्हणलें वय गी ओके तयार कर तयार कर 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 तयार कर पुरो जालें कर कर लो हाड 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 इल्लें मुखार हाड यो बुडोवन सोडलें की सोडून बुडोवन सोडलें तूं साध्य म्हूण चिंताय ताका साध्य तूं ताका असाध्य म्हणटा तो साध्य कर दाखयता तो बरो धाकलो टायटान शिप्पाचो देखून कितेंय जिणेन जाता ताका अर्गां दी ताका महिमा दी तुवें केलें म्हूण सांगा नाका नाजाल्यार तो दाखयता ताका साध्य आसा म्हणून हांगा परत्यान आयका हाजी जाप मेळटा परत्यान ते उतार वास सर्वेस्परा कितेंय असाध्य आसा आसा आतां वय असाध्य नाम जाप मेळटा पळय जेरेमिया 32:17 वास थंय जेरेमिया प्रवादी जाप दिता पळय उतराक असाध्य आसा गी म्हणटा ना असाध्य ना म्हणटा आयका जेरेमिया 32:17 वाच आहा सर्वेस्परा देवा तुवें तुजे वर्ते पदवेन आनी विस्तारलेल्या बावळ्यान आकाश आनी पृथ्वी रचलाय तुका कितें असाध्य ना हा पळया हांगा आसा गी म्हण सवाल आसा हांगा जाप आसा गी ना ताका कांय असाध्य समर्पित जिणी घेवन तूं ताज्या लागीं सरताय जाल्यार ताका कांय असाध्य हर एक काम ताका साध्य करूंक साध्य आसा हर एक ताका साध्य आसा आमी तें आमचे बहीण शरण केदाळारी तें खंतार म्हणून एकाच उतरान सोमिया संसार तुवें रचलो एकाच श्वासान मनशाक जिवी कालच्या दिसा पाद्र्या बान तें सांगलें उ उ उ उ वय उदाक उजवाड उस्वास आनी उतार एकाच उतरान पृथ्वी आकाश सर जिवी रचल्यात मात्र न्ही मुखार देव सांगता त्या उतरांच्या सक्तेन ताणें आज वरें की सृश्टी सांबाळणी धरल्या म्हणटा सगळे रचतना देवान उतरान रचले वय वय की न्ही पूण तुका आनी म्हाका रचूंक ताणें सकला देवाचें पडलें एंड्रू जावं दी म्हण सांगलें की म्हज्या खातीर तो सकला देवान येवचें पडलें ताका पळया देवान तुका आनी म्हाका रचूंक सकला येवचें पडलें की पडोवना सडवण दिताना आतां तांकां सडवण दी रे म्हणलें की सकला देवलो सडवण दिवंक सकला देवाचें पडलें मात्र न्ही तुका आनी म्हाका आपोवन दवरूंक आमी अशेंच वेचे मनीस गी येवन हात धरून व्हंकलेक आपोवन दवरचे न्हवऱ्याक अशेंच वयचे आमी काय कांजी पिंजी गी सकला देवाचें पडटा ताणें हात धरून आपोवन हरीचें पडटा मगळ बाबा भयण्यानो देखून मगळ बाबा वचोंक आसा वय तयार आसा आमी तयार रावल्यार पुरो तो आपण घेवन व्हरूंक व्हंकलेक न्हवरो वचून आपण घेवन येता मगळा बाबा आमी होकाल तो आमचो येवन हात धरून आपण व्हरतलो भिवची गरज ना कांय भियाचें म्हणना घट्ट नेट्ट फिट्ट रावा बाबार्थांत रावा मना नितळ करून जियेया शांतीन जियेया कांय भिवची गरज बिलकुल ना मगळ भावा भयणानो पळया पूण आमी ताका महिमा दिते रावा जे म्हणटा आमी महिमा दिवची रावोंक पाद्र्या बानी सकाळी सांगलें आज एक दीस बरो गी खाली 40 दीस गी न्हय हर एक दीस हर एक घडी इजाया प्रवादाचो बुक वाचवर 40 आनी 2 8वी वळ ऐका थंय सांगता पळया ताची महिमा तो कोणाक दिना म्हणटा हांव सर्वेस्पर हेंच म्हजें नांव म्हजी महिमा हांव दुसऱ्या कोणाकच मेळूंक दिना म्हजी स्तुती मुर्तेंक फावो जावंक दिना कोणाक आमी महिमा दिवची ताची महिमा दुसऱ्या कोणाकच तो फावो जावंक खंडीत तो दिना म्हणटा मोगाळ भावबडीन हर एक पटी देवा आतां तुमी बेजार करिनाकात तुमी हांगा भितर येवनी थोडी संवसारांत आसात आनी थोडी संवसारांत आसली न्ही ती देवा सांगात आसात तुमी हांगा भितर येवनी संवसारांत आसात जाल्यार तुमी हांगा येवन कांय फायदो ना म्हणटा हांव धाकल्या खातीर बेजार करिनाकात पळय हांगा सुवार्ता परगट जावन आसा देवाचो आत्मो हांगा सकला देवला देवाचें राज हांगा उक्तें जालां जाल्यार थोडी फोन उक्तें कर फोनांत या ती मॅसेज पळोवंक गी या टॉयलेटांत वचून फोन उक्तें करूंक गी 8 तावन 4 वरां तुमी देवाक समर्पीत दिलां जाल्यार तातूंत संपूर्ण महिमा सर्वेस्पराक जायची देवा प्रास तूं हांगा रेतेरींत भागीदार जावन फोन उखलितना देवा प्रास चड तुवें महिमा त्या फोनाक ह्या मनशाक दिले एक एक फुडें आमी कळीत नासतना देवा प्रास चड महिमा आमी मनशाक दिता
आमकां गमना की एकल्याची मॅसेज येयली फोन उक्ते गेले एक फोन आयले आमी रिसीव केले मॅसेज पडटा भायर वचून पळय तुका कोण मुख्य महिमा कोणाक वेते आसा त्या मनशाक दिता की शिकोवन आयकतना उठून भायर गेल्ले हांवें इगर्जेंत पळयला हांगा वच हांगा पाद्र्याबाची भिरांत आहा लोकांक इगर्जींत थंय ह्या जाग देवाचे कोणाक केअर ना फोन घेतलो भायर गेलो थोडे बांक हॅलो हां तेंच बसून हांवें पळयला पाद्र्या बाकाय वता पाद्र्या कोणी सांगा येना तांकां पडोवनी वचोन तूं एम कोंडाक वच तूं सर्गाक वच ताका पडोवन वचोन तो ताजी ड्युटी करता बेता आमी कोणाक महिमा दिता तुजें उठचें बसचें उलोवचें कोणाक सांगता कोणाक महिमा जाता आसा तुज्या उलोवण्यांत कोणाक महिमा जाता आसा तुज्या पळोवण्यांत आयकोवच्यांत कोणाक महिमा जावन आसा तुमी पळया पयलें 1980 90च्या इसव्यांत कोणी एकलो व्हड मनीस कोणी अशें आयिल्ल्या कोण आमकां ऑटोग्राफ आसलें न्ही गी ऑटोग्राफ वेचे ऑटोग्राफ दी म्हणून आतां ऑटोग्राफ ना आतां कितें आसा पळय कशें सांगतात पळय सेल्फी काढ आमी आतां सेल्फिस्ट जावन गेल्या वय मू हां सेल्फिस्टच आनी कितें कितें कर तें वॉट्सॅपार फेसबुकार आनी खंय इंस्टाग्रामार परत घालचें म्हळ्यार पळया तुका बर्थडे सेलेब्रेशन करूंक जावना न्ही गी पळय हांव आनी म्हजें सगळें कुटाम हॉटेलांत आमी सेलेब्रेशन केलां तुका एनिवर्सरी सेलेब्रेशन करूंक जावना न्ही गी हांवें सगळ्या म्हज्या कुटुंबा सांगता कशी एनिवर्सरी केला पळय तूं फ्लायटार बसून न्ही गी हांव कशी फ्लायटार बसलां पळय आमी सगळें करता मात्र न्हय परत्यान संवसाराक आमी सोशल मिडियांत घालन आमी दाखयता आमचें नांव हांवें केलां हांवें करून दाखयलां हांवें केलां तुमच्या जावना तें हांवें केलां कोणाक महिमा वेता आज आमी मोकळ बाबडे आमी चिंता आमी देवाक महिमा दिता देवाच्या महिमेंत आसा आमची महिमा निजायकी कोणाक वयता फोनाक वेता गी मनशाक वेता गी ऑटोग्राफाक वेता गी सेल्फीक वेता गी आनी सोशल मिडियाक वेता गी म्हणून आमी चिंतूक आसा आज सगळें चिंतूक आसा आतां आमी अशें सांगना नवे वस्तू घेनाकात कांय नवे आयदळां घेनाकात नवे वस्तू ना कांय ना सगळें करूंक आसा संवसारांत आसतना आमी जियेतना सगळें करूंक आसा पूण आमी करच्या कामां ती देवाक महिमा जायची की नाका आतां चिंता तुमी एक नवी साडी हाडटात कितें हाडटात नवी साडी घे नवें पॅन्ट घे नवें शर्ट घे तुमी हाडलें नवी साडी हाडा होडना पूण पोरणे आसली पयलें कितें करा काण घेवन कोणा म्हणे दिया तुमी आतां हांगा हाज्या पयल्या पाद्र्याबांनी सांगलां हांवें आतां खाली उगडासा काडोवचें तुमी तुमची काबाटां उक्ती करना पळया तुमी हे 6 म्हयने वयर न्हेसानातली साडी आसा की ना काबाटांत आतां कोण न्यू उलयनात पॅन्ट शर्टां 6 म्हयने तुमी यूजच करूना ती आसात की नात आसात न्हू तशें कितले वस्तूर आसा हांव कितें म्हणटा नवें तुवें हाडटाना पयलें आसलें खाण दिल्यार मोकळ भाबणी तो दुबळो कोणाक महिमा दिता देवाक महिमा एक फ्रीज हाडताय की हाड नवें तूं हाड पोरणे फ्रीज काण एक दुबळ्याक हाडूंक जायनातल्याक दी तो पोरण्या खातीर देवाक महिमा दिता खंयचें आतां फ्रीज धर वॉशिंग मशीन धर खंयचे वस्तू धर मोबायल धर नवे मोबायल हाडताय पोरण्याकल्याक खाण दी तो पोरण्या खातीर कितलो संतोश जाता ताका हांवें पूण एके फुडें आमी नवें हाडल्यार महिमा दिना वय मू हांव तुमकां सांगता बसार येतात वय मू एक सीट मेळ्ळी सोम्या म्हाका सीट बसूंक दिली न्ही तुका अर्गांनीत आतां हांगा रेतीर हॉलांत मंदिरांत तुका सीट मेळ्ळी कदेल सोम्या कदेला खातीर तुका अर्गां दिता काली पाद्र्याबान काल आयिल्ल्या लोकांक सांगलें आमी ना जाल्यार हांगा पुरो चलता तितले बरे आमकां सेवक कांतारां गायतेली हरये खातीर आमकां आशिर्वाद घालांगी घालूं ना हरये रितीन घालांगी घालूं ना बरें केलांगी करूं ना सगळे सोमी करयता सरस्पर करयता देखून करयल्या खातीर आमी कोणाक महिमा दिवची पोर एक पटी आमी तें बाळ आमचे ब्रदर विजयाचें बाळ सारा आनी शेल्डन न्ही कंतार म्हटलें परतून युट्यूबार पडलें कितें म्हणटा तें बाळ न्ही बाप जैसा बेटा कुंभार जैसा लोटा म्हणटात कशें न्ही गे बापाय बरी बापाय मोठो जाला महिमा दिवूं आसाय कसो आवाज दनपारां काडटा न्ही कशें देवाक महिमा दिता ते भुरगे म्हणले देशा बरी कशें का कितें देवान त्या आत्म्यान भरलां त्या देशा बाळाक कशें कांतार म्हणटा कोणाक महिमा जायची परत वाच बाय परत म्हजी महिमा कोणाकच दिना म्हणटा कोणाकच भाव करूंक सोडिना म्हणटा एलिशान कशी महिमा दिली अब्राहमान कोणाकच दिना रायांक जावंक सोडूना ताका एकल्याक जावंक दिली तशें तुमी दिया म्हणटा वाच परत्यान ती वळ हांव सर्वेस्पर हेंच म्हजें नांव म्हजी महिमा हांव दुसऱ्या कोणाकच मेळोवंक दिना माते वाच सवांजेला वस्वर 19 वळ 20 आनी 6 वाच मॅथ्यू 19:26 जेसू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो मनशांक ते असाध्य वय पूण देवाक सर्व संगती साध्य आतां आमी हांगा सगळीं बसून आसा वय मू
आतां बसून आसले कडेन सामको टक्का करून उकलो सरकार रोंग द्यावं साता सागीन जावं पुरो तुवें जेम काडना साय जावंक पुरो थंय मागीर सासना जे आसना जेम काडीचे म्हणजे पूण थंय वयता सुट्टाय मागीर आमी तुमी पळया ह्या संवसारांत कितें बरें आसा गी म्हणून हांगा पुरा की मनशाचें नांव आसात वय मू आतां आमी कार घेता बायक घेता या लॉरी घेता तेंचो एक नंबर दितात वय मू कित्याक ते नंबर दिवचे ताचो ओनर कोण म्हणून कळीत जायची पळया पुरान तें आमचें नांव येयची कारांत बायकांत लॉरयेंत आमचें नांव घरांत आमचें नांव आनी तुमी तें डिग्री करतात वय मू डिग्री करा डिग्रीन कोणाचें नांव तुमचें नांव हर एक कडेन मनशाचें नांव पूण हांवें पयलीं एक उतार सांगलें सरेस्पराक ताजें नांव पाड करतात पूण कोणी भिरांत आमकां भिरांत आसता आमकां एक बडी भिरांत आसता पळया एक बडी चोरी जाता मर्डर जाता रेप जाता देवाक आमी हर करता सोम्या म्हणजे एक नांव येवं ना म्हणून वय मू आमी येतो पळय नांव दिवंक भारी मुखार आसा कांय म्हणी जाता आतां चोरी जाली आमी इल्लेशे पयशेल्यान भागीदार आसता खंयच्यात म्हणी पयशेल्यान भागीदार आसता नांवां सांगतात सोम्या म्हणजे एक नांव येवं ना म्हणटा वय मू तशें जाल्लें आसा की तुमकां ताका सर्व संगती साध्य मोगळ भावबणी ताका सत म्हणटल्याक सर्व संगती ताका असाध्य म्हणल्यार कांयच कितेंच ना म्हणटा पळया जॉन अब्रावद्याक कितें म्हणलें सरेस ब्रदर वचनी न्ही म्हाका म्हणलें वय मू खंय गेलो तारशिजा गेलो आनी तारवान कितें गेलो घट्ट न्हिदले कडेन हालयलें हालून ताणें चिंतलें न्हिदल्यार बरो न्हिदता न्हिदल्या कडेन कितें केलें हालयलें हालोवन खंय पडलो हां कोणाच्या पोटा भितर गेलो भायर येवंक जाताय दारूक तेरूंक जाताय 3 दीस फास्टींग प्रेयर 3 दीस 3 राती फास्टींग प्रेयर खंय वचून आमी आतां 3 दीस एक मसल्याच्या पोटा भितर आसल्या नातुल्ल्या पळया देवाक सर्व संगती साध्य तूं हाज्या पयलें बाबा रिक्साना सांगलां तुमकां उडास आसा न्ही गे ताणें सांगलें न्ही गे म्हज्या कुटुंबांत सांगतेली तुमी वचनाकात म्हणून आमी येना म्हणटेली येना म्हणटेली आतां सुमार जाणां आयल्यांत आनी कोण येवंक बाकी आसात पळय तांकां 2 पैया यूज करिना 4 पैया तो यूज करता म्हण सांगलां गे सांगून ना 4 पैया तो यूज करता कित्याक ताका सर्व संगती साध्य खंय गेल्यारय सुरक्षीत ना ताजे आपावणे आसा आनी तो तुका आपयता जाल्यार खंय पण बसल्यारय जायना तारशिसाक वच दर्यांत वच मासले भितर गेल्यारय सोडताय देव कोणा लागीं उलयलो मागीर माश्या लागीं उलयता कित्याक म्हणल्यार तेजी वस्त भितर पोटांत ताजी वस्त पोटांत भितर उलयचें पडटा माश्या आसता थंय व्हर हांगा व्हर गुंडीक वच थडीर वोंक सोम्याक एक फुडें तिरवो बांदूंक आसलो न्ही गे सोम्याच्या जिसांक सोमी कितें म्हणटा बेदरूक एकावंटांतले कार्ड म्हणटा गी चेक बरोवन दिता गी काले म्हणटा सोमी घरी एक वचना म्हणटा बेदरूक आनी तुका ते मासले मेळटा म्हणटा मासल्यान कितें आसा म्हणटा खंय खंय संपत्ती लिपोना सोम्याक पुरा गोत्त आसा मासल्याच्या पोटांत आसा गी आनी खंय माश्याच्या पोटांत आसा गी हुंदीर गिळला गी कुंकाड गिळला गी पुरा सोम्यांक गोत्त आसा तुमी कितले गिळून बसल्यात तेंय गोत्ता ताका सगळें गोत्त आसा पुरा ताका कळीत आसा पुरा स्कॅनिंग करतात कांय चुकाना खंयचेंय चुकाना खंयचें सोडिना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी उतार गिळल्यार मागीर कांय गिळची गरज पडताय कांय गरज पडना हे उतार गिळा गिळते रावा घेते रावा लास्ट आमी संवसार सोडचे इल्लेशे लास्ट एक निमाणे संवसार सोडच्या विशयांत आमी आयकोवया वयर आमी उरतले ते भलीचे पयले 15 वर्सां 17 वाच बे 1 तिमोथीचे 6:17 मुखार वाच या संसाराच्या वस्तूंनी ग्रेस्त जावन असलेल्यांक आपणे गर्वाक पडा नये म्हूण फरमाय कित्याक आमी आयकलां हांगा चड गमन दिवचो नाका गरजेत एकदां आमकां आसा जायचे चड गमन दिवचो नाका फरमाय तांचो भरवसो अथीर जावन असलेले ग्रेस्त कायर न्हय बगार सर्व वस्तू दिवन आमकां धादोशी करता आमी म्हणटा न्ही सोमी मोजे वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जायत सोमी मोजे वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जायत जिणयेच्या सरदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी सोमका तोलो हांव गायनांनी जिणयेच्या सरदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी सोमका तोलो हांव गायनांनी वकाळ बाबडीनो या
कशें ताजें उतर सरगार थीर आसा तें तुजें आनी म्हज्या काळजांत मोनांत आमी थीर करया. आमचें कुटुंब, आमचें काम, आमचें कितें आसा बिजनेस हांगा सगळें थीर रावतलें. तो थीर करतलो म्हूण ताणें सांगलां. म्हाका कितेंच असाध्य ना म्हूण ताणें सांगलां. सर सांगती ताका साध्य आसात म्हणलां. ताका सत माना आमचें जिवीत बरें जातलें. हें भाग आमकां देव फावो करून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.